रवी नायकाची काल ती बातमी हे झाली तेजेर तुमचे कितें म्हणणें आसा? काल तुमी तेजी मिटींग घेतली क्लोज रोडवर. भारतीय जनता पार्टीच्या मेळाव्याच्या संदर्भात हांव ताजे कडेन मेळपाक गेलो. ते एक ज्येष्ठ लिडर आसात आनी त्याच बरोबर हॉल थंयचे हॉलाच्या संदर्भात आनी थंयचे संख्येच्या संदर्भात आसा पण आनी जालें तितलेंच. पण ताजेर खुबशे कडेन थोड्यांनी आपापले हें करा ताका म्हणटात मराठीन अकलेचे तारे तोडले म्हणटात पळय. म्हणजे जें कितें आसा तें आपुणूच ठरोवन मोकळे चुकीचें हें कारण खंय तरी हाका पत्रकारितेच्या हातून सुद्दां काही नॉर्म्स आसात मरे. आयज खंयच्या तरी एका पेपरार वाचलें हांवें कितें ताजे मंत्रिमंडळाच्या संदर्भात आनी संदर्भात कितें हें. हांव पार्टीचो प्रतिनिधी हांव म्हजी पार्टी घट करपाक खंय भोंवप ना. हांवें वचपच ना तो आनी गेलो जाल्यार कित्याकच गेलो खंय गेलो तुमी कितें तुमचें तुमीच ठरयतात. आनी तुमी सगळे आमचे मित्र आसा आमी मित्रत्वाच्या हातून वागतात पण बातमी ही बातमी एक डेकोरम आसा त्या डेकोरमाच्या हातून भितर येवंक जाय. खंय तरी रवी नायकाचेर लूज कनेक्शन जालें कशें दिसता तुमकां? कोणाचें? रवी नायकाचे आनी तुमचे भितर? ना अजिबात ना अजिबात ना. हांव प्रत्येकाचे सगळे मतदारसंघान भोंवता मरे. हांव सगळे मतदारसंघान भोंवता. तातूंत कित्याक बतंगड करपाक जाय? पक्षाच्या 40 मतदारसंघां भितर पक्ष स्ट्रेंथन करपाक जें हें आसा त्या दृश्टींतल्यान म्हजो विचार आसा. आनी हांवें प्रवास करपाक जाय. हांव प्रदेश अध्यक्ष म्हणटा म्हणून असो न्ही की ऑफिसान बसतलो आनी सगळ्यांक आपयतलो आनी तुमी हांगा आनी ठरयात म्हणून. तशें नासता न्ही तें. काही म्हजेय बी प्रवास पळय थंयच्यान मागीर रोखडोच अध्यक्षाक मेळपाक म्हणजे थंयचे स्थानीक जनरल सेक्रेटरी आसतलो किंवा जुनो कोण कार्यकर्तो आसतलो किंवा आनी कोण आसतलो ताकाय मेळपाक वचपाक जाय न्ही. हे काही गजाली आसात पळय त्योय बीन हांव सगळी कळटा म्हणून सामको फिरकेर आसता पळय. सकाळी उठले पासून रातचे पर्यंत. कारण शेवटी पार्टी ही सुप्रीम व्यक्ती कोण जाता येना. सर आनी एक रुमर्स येता अशें की रवी नायक रिटायर जाता म्हणून. ते दिंडीचे वाले तुमकां ते घेतात तुमी नाका जाल्यार म्हाका कित्याक विचारतात? ना अशें रुमर्स येता तेंचेर तुमचें कितें विचार? बद्दलचे म्हाका कांय विचारना. म्हाका ठोक कितें आसता तें विचारात. ठोस कितें आसता सांगा. हांव कितें उलयता तितलें ठोस उलयता. हांव आयज एक सांगतलो आनी राजकारणान फाटल्या दारांतल्यान दुसरें करपाक तसलें न्ही. ना तुमकां कितें लोकांक जें कितें सिग्नल वचपाक जाय तो वेवस्थीतपणे लोकां कडेन सिग्नल पावपाक जाय. तुमकां बी कितें सांगलां काय म्हणून आपूण रिटायर बी जाता? तसलें काय परत एकदां सांगता मरे हांव तसलें उलोवपाक वचूंकूच ना म्हणून. तुमीच प्रश्न विचारतात आनी तुमीच मागीर उत्तर दितले आनी तेंच उत्तर हायलायट करतले. बरोबर न्ही हें. हांव भारतीय जनता पार्टीच्या कामाच्या हातून भितर आसा थंय आसा. तुमीच नाका जालोच प्रश्न विचारता कळ्ळें न्ही. ना त्या विशयार तुमचें कितें जालें काय म्हणून चर्चा? परत तेंच पळय हे पळय हेंच तें. बरें.